हांवें मडगांवकारां खातीर जे कितें केलां ते पुराय मडगांवकारांक खबर आसा। घडये हाकाच लागून म्हाका मंत्रीपद दिलां। दिगंबर कामतीन सोपूत घेतल्या उपरांत मिडिया कडेन संवाद साधलो। मंत्रीपद असले किंवा नासले हाचो फरक दिगंबर कामतीक केन्नाच पडलो ना। आमदार म्हणून जे हांवें काम केलां 13.5 वर्सां केलां ते सगळ्या मडगांवकारांक आनी गोंयकारांक खबर आहा। मडगांवचेच न्ही बाकीचे सुद्दां लोक म्हजे म्हऱ्या येतात मंत्री नासतना। घरी आसतना हांव सगळ्यांक मदत करपाचो प्रयत्न करता। लोकांक दिसतलें की हांव जर मंत्री जालो जाल्यार आनी कामां बरी नेटान जातली, बरे ऑथॉरिटीन जातली। आनी म्हाका आनंद जाता की देवान तांचो सगळ्यांचो उलो आयकलो आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, पक्षाचे अध्यक्ष JP नड्डा, होम मिनिस्टर अमित शाह आनी ऑर्गनायझींग सेक्रेटरी BL संतोष हांच्या लेवलाचेर ठरोवन आमचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, पक्षाचो अध्यक्ष दामोदर नायक ह्या सगळ्यांनी पाठपुरावो करून आज म्हजे मंत्रीपदाचे शपथविधी आमी राजभवनाचेर जालो। एक सिग्नल पक्षान दिला, हांव आनी रमेश तवडकर अशे 2 जाण मंत्री जाल्या की आमी दोगी जाण मंत्री आहा। म्हणजे रमेशाचो बारीक लोकां कडेन संबंद आहा, म्हजोय बारीक लोकां कडेन संबंद आहा। पूण पक्षाक डेफिनेटली दिसता की आमी दोगी जाण मंत्री जाले जाल्यार ताचो परिणाम भारतीय जनता पार्टीक बऱ्या पडटलो आनी कामां जावपाक फास्ट स्पिडीन कामां जातली, कित्याक मास कॉन्टॅक्ट आसा आमचो दोगांचो, ताका लागून बेनिफीट जातलें हें ठरोवन पक्षान हो बदल केला। आनी निमाणें दोळे मुखार दवरलां की कामां जावपाक जाय, सरकार बऱ्या पद्दतीन काम करपाक जाय, ताचे खातीर हो एक्सपिरियन्स हो जालो रिशफल गव्हर्मेंटान केलो। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकार आनी अरुण नायक।